मगाचे भाव भयणांनो, हांव सदांच तुमकां नमन करतां कित्याक तुमी आहात म्हणून आमी आसात. हे माचयेर हांव चडलें तेन्ना कांयच लोक आसले, पूण म्हजे डायरेक्टर जे हांव पळय तियात्रांत नाचल्या ते डायरेक्टर व्हडले उंच आगे म्हजे माय, तांकां पयल्यारूच भिरांत दिसताली, तोंडांतल्यान उतरां भायर सरोन आहली. खालते कोणीन नम्रतायेन आमी आमकां कितें दिता तें मानून घेवन आमी वावर केला. गांवां गांवांनी आमी भोंवल्यान जायते इन्सिडेंट जायते एक्सिडेंट आमकां जाल्या. एक फावटी आमी कारवार भोयराचे तियात्राक वतालीं जेसीबाई हांव, आख्खो टॅम्पोच आमचो उमटो पडलो आनी आमी सगळीं सदमली आमी गेलीं दिसता म्हणून. बरें जालें देव आमचे मदकत आसलो म्हाका दिसता, कित्याक तो टॅम्पो यार्डेन पडचे सोडून यार्डेन पडलेलो जायत आमी खाला वचपाची आनी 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 आसपाची न्हू. जायते जाण आमचे आमी स्टार जाली म्हणटकूत जायते जाणांक क्रूज जात आसता आमचे जिवीत वळखून घेवन आमचे जिवीत जाणा जावं. आनी थोडे जाण बाबडे जायते जाणा जातात एकामेका लागीं विचारून आनी आमचे वयर ते एक हे जाता, तांकां एक अजाप दिसता की आमी तांकां गवड्यांक खबर ना आमी तुमचे भाशेन नॉर्मल मनीस नॉर्मल मनशां आमी फकत स्टेजीर येयली म्हणटकूच आमी एक्टर आमी जायतो वावर करून जायते आमी स्टेप्स चडोन वन बाय वन एकदम न्हू धा बारा तियात्र घेतले आनी दोग जाण डायरेक्टरांचे तियात्र खाला मारले ना. आमी एकूच तियात्र नाचतालीं आमच्या जिवितांत, आमचो ग्रूप आख्खो एक तियात्र आमी हें करतालीं आमचे जिवीत भेटयताली आनी तो तियात्र आमी ल्हान दर्जेचो पासून आहा जाल्यार आमच्या पर्फोमन्सान आमी तो वयर काडटाले. ते डायरेक्टराक आमच्या आमी केन्नाच खाला पडोवंक दिनासली, ते डायरेक्टराक आमी उंच दवरताली. कितलोय धाकटो डायरेक्टर जावं आमी तेजे आयकताली, तो कितें पळय बरयता तेका आमी मान दिताली. जायते जाण आमचे व्हडले डायरेक्टर आमकां म्हणटाले ना तूं सांगता तशें न्हू, हांवें तूं सांगता कहो तिया करूंक ना, हांवें म्हजे ओन हांवें बरयला त्या भाशेन तुमी करात, आपूण सांगता तशें करात. एक कॅप्टन बोटीचो आसता तो सांगता त्या भाशेन बोट चलोवची पडटा, त्या भाशेन आमी केला. आमी एक सोल्जर लायफ हॅप्पी लायफ आमी आयले म्हणटकूच आमी सगळीं एक फॅमिली कशी एक वटेन रावन आमी स्टेजीची पुण्यात घोट आनी घोट कॉन्क्रीट केल्या, कॉन्क्रीट घातला आनी फुडले पिळगेक आमच्या दवरल्या. हांव मागतां देवा लागीं सदांच आमी भोगलां तें जिवीत ह्या आतांचे पिळगेक भोगूंक पडोंक नाका म्हणून, कित्याक तेणीन बरे भाशेन ही स्टेज आनी आनी वयर वयर काडून सामकी बरी हें दवरचें. इतल्यान हांव म्हजी दोन उतरां हीं काबार करता. थँक्यू वेरी मच. साबिना बाईन आमचे नजरेक हाडला आनी एक गरजेचे मुद्दो ताणें मानला, तो ग्रुप आमकां जो एका ग्रुपान ती नाचताली ती एक फॅमिली कशी जियेताली आनी त्या खातीर म्हाका दिसता हो जो वेल्यू आसा आमच्या तियात्रिस्तां मदें एकवटाचो मोगाचो मोहिपासाचो तो ओत्तून येवप अदीक गरजेचें आसा. आनी साबिनाक हांव देव बरें करप म्हणटा कित्याक ताणें आदल्या तियात्रिस्तां मदें जें कितें जातालें तें आमचे मुखार हाडलां. तशें म्हज्या जिवितांत जायते तियात्र सगळेंच बरें. हांव खंयचेच डायरेक्टराक सोकलां घालूंक सोदिना, सगळे डायरेक्टर एक लेवलाचेर, पूण म्हजो बऱ्यांतलो बरो तियात्र जे हांवें काम केलां
स्वर्गीय ग्रह बोरी बोरी डुएटा गायल्यान बाय साबीना।